लुका परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान दोंगेपणा विशीं शिटकावणी. त्या म्हणसर जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डितालो. तेन्ना पयलो आपल्या शिसां लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, फारिजेवांच्या कोमिरा विशीं म्हणजे तांच्या दोंगेपणा विशीं चतुराय दवरात. आतां धांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. तर काळोखांत तुमी सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकूंक येतलें आनी खासगी कुडांत फुटफुटून तुमी उलयल्यात तें पाटासाचेर परगट जातलें. पिडापीड दितल्यांक भिवूं नाकात, बाप तुमकां राखता. तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगतां, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचे मागीर आनीक कांय एक ताच्यान करूंक जायना तसल्यांक तुमी भिवूं नाकात. पूण तुमी कोणाक भिवचें तें तुमकां सांगतां. जीव काडल्या उपरांत हेमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियेयात. हय, हांव तुमकां सांगतां, ताका मात भियेयात. 2 आसरेओनाक 5 शेरकां विकतात न्हय? तरी आसतना तांतल्या एकल्याचीय देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यान सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच भिवूं नाकात. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक उंच मोलाचीं. क्रिस्ताक मानून घेवप ओ ना घेवप. तुमकां सांगतां, मनशां हुजीर कोणूय म्हाका मानून घेतीत जाल्यार तांकां मनशाचो पुतूय देवाच्या दुतां हुजीर मानून घेतलो. पूण कोणूय मनशां हुजीर म्हाका मानून घेना जातीत तांकां देवाच्या दुतां हुजीर हांवूय मानून घेवचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितेंय उलयतीत देव तें तांकां बक्षितलो. पूण कोण पवित्र आत्म्याची निंदा करतीत जाल्यार देव ती तांकां बक्षिचो ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां वो अधिकाऱ्यां मुखार व्हरतीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें हुस्को धरूं नाकात. तर तुमी कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळ येतच तुमकां शिकयतलो. ग्रेस्त पिश्याची वपार. लोकांच्या जम्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमकां पडलां त्या दायजाचो म्हजो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, मनशा, तुमचे भितर न्यायनीत वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला? मागीर ताणें तांकां सांगलें, चतुराय दवरात आनी 2 ग्रेस्कायेची आशा सारकीच सोडून दियात. कित्याक कोणाक पुस्कळ ग्रेस्काय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलें ना. मागीर ताणें तांकां एक वपार सांगली. एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेतां भाटांक खूब पीक जाल्लें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक पडलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलों, म्हजे कोडे मोडून ताच्याकूय व्हडले बांदतलों आनी म्हज्या शेतां भाटांचें सगळें उत्पन्न आनी म्हजो आस्तेमाल तातूंत भरून दवरतलों. मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो, जिवा म्हज्या, साबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा, विसो घे, का पिये आनी मौज मार. पूण देवान ताका म्हणलें, आरे पिश्या, आयज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा. म्हणटच तुवें तयार करूंक दवरलाय तें कोणाक? आपणाक तेवे एकठांय करतात पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक नात तांची गत ही. बापाचेर पातयेवन रावप. उपरांत ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, देखुनूच हांव तुमकां सांगतां, जिवा खातीर कितें जेवचें खावचें वो कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुरचें विशीं हुस्केवं नाकात. कित्याक म्हणल्यार जीव जेवणा परस अदीक मोलाचो आनी कूद न्हेसना परस अदीक मोलाची. कावल्यांचेर बारकायेन नदर मारात. ते वोंपिनात वो लुविनात आनी तांचे लागीं कोडे आनी ओरोव दवरचे जागे नात, तरी देव तांकां पोसता. सुकण्यां परस कितलीं अदीक मोलाचीं न्हय तर तुमी? आनी हुस्के काडून तुमचें आवक एक हात भर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाक तांक आसा? इतली ल्हान वस्त तुमचे कडेन घडना तर कित्याक म्हूण हेरां वस्तूं विशीं तुमी हुस्के काडटात? कनेलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कश्ट करिनात, सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमन पर्यान सगळ्या आपल्या दबाज्यांत तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आयज शेतांत आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें तण ह्या जिनसान देव न्हेसयता जाल्यार त्यावन कितलो अदीक तुमकां तो न्हेटोवचो ना, हलक्या भावार्थ्याच्या मनशांनो? म्हणटच कितें खावचें वो कितें पियोवचें हाचो विचार करूंक बसूं नाकात आनी मनांत हुस्को दवरून जियोवं नाकात. असल्या सगळ्यांचेर इकलो दवरता संवसारांतल्यो अनभावार्थी लोक. तुमकां हे सगळे वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो बाप तर जाणच. तुमी जाल्यार देवाच्या राज्याच्या नेमा प्रमाणें मांडलेल्या जिविताचेर तुमचो इकलो दवरात आनी सगळें हेरूय तो तुमकां दितलो. सुपुल्ल्या हिंडा, कसलोच हुस्को दवरूं नाकात, कित्याक तुमकां राज दिवचें म्हूण तुमच्या बापाक खुशी जाल्या. धर्मदाना विशीं स्वर्गार तेवो. तुमचे कडेन आसा तें विकून धर्मदान करात. पोरण्यो जावन पिंजनात तसल्यो पोतयो, सरोन सरोना तसलो तेवो स्वर्गार तुमकां बाळगून दवरात. तर चोर पावना आनी सानोसूय खावन इबाड करिना. तुजो तेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. जागृत चाकोर, तुमच्या पेंटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो पणट्यो घेवन रावात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवा तावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशां परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागृत मेळटीत ते चाकोर भागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी मध्यानीर वो फांट्या पारा आदीं पर्यान तो पावत जाल्यार आनी ते ताका तशेंच मेळटीत तर ते चाकोर भागी. हें मात जाणो जायात, खंयच्याय वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावा वीण तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिंतिनासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. विस्वाशी आनी अविस्वाशी चाकोर. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सुम्या, आमकांच वो हेरां सोमेस्तांकूय तूं ही वोपार सांगताय? सुम्यान अशी जाप दिली, घरांत आसलेल्यांक वखदार जेवण वाडून दिवंक दोनयान आपल्या घराब्याचेर अधिकार दिल्लो कोण विस्वाशी आनी शाणो कारभारी जायतसो तुमकां दिसता? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसतना ताका मेळत तो चाकोर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका अधिकार दितलो. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें तो चाकोर आपणाच भितर म्हणून हेरां चाकरांक आनी चाकोरनीक मारूंक आनी आपूण खावंक पिवंक आनी बेबदीकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावनासलेल्या दिसा तो नकलो आसलेले घोडेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका मरणाची शिक्षा लायतलो आनी भावार्थ नासलेल्या मनशाच्या वांगडा ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयांची खुशी कितें ती जाणो जावनूय ती पाळूंक तयारी पर्यान करूंक ना तसल्या चाकरांक खूब सत्याचो मार पडटलो. ती कितें ती नकलो आसलेल्यांक ताच्या कर्तुबांक कास फावो जाल्यार ताका थोडेच सत्ते पडटले. ज्या कोणाक देवान चड दिलां ताचे कडचें तो चड मागतलो आनी जें कोणाक देवान चड पातयेलां ताचे कडलें तो चड घेवंक रावतलो. जेजूची व्हड व्हड आशा. प्रितुमेर उजो पेटोवंक हांव आयलां तरी तो पेटोन बोगबोगतालो जाल्यार कितलो म्हूण हांव खुशी जावचो नासलो. हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यान म्हाका कशे भाशेन जिवान जीव ना जाला. जेजूक लागून कुटुंबांक पर्यान फुटी. हांव प्रितुमेचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगता, ना, बगर भेद घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशी फूट पडटली, तेगां दोगांचेर आड आनी दोगां तेगांचेर आड, बापूय पुताचेर आड आनी पूत बापायचेर आड, आवय धुवेचेर आड आनी धूव आवयचेर आड, सासू सुनेचेर आड आनी सून सासूचेर आड. काल पालकूंक. ताणें लोकांक आनिकूय म्हणलें, अस्तमते तावन एक कूप चडोन मांडटा तें पळोवन तुमी रोखडीच पावस येता म्हणटात आनी तशेंच घडटा. आनी दक्षिणी तावन वारें मारतच तुमी म्हणटात बरीच गरमी जातली आनी तशेंच घडटा. आरे दोंग्यानो, प्रितुमेचें आनी मळबाचें तोंड कशें पाळकुचें तें तुमी जाणत. हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं कशें जायना तर? न्यायसभेचे वाटेर कबलात. नीत सारकें कितें तें तुमचीच तुमी कित्याक थारायनात? देखीक, तुज्या वाद्या बरोबर अधिकाऱ्याशी वेतासतना तुमचो तंटो सोंपोवंक वाटेरूच जाता तितलेंय कर, नाजाल्यार तीं तुका नितीदाराशी ओडून व्हरतीत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातान दीत आनी कोसाब तुका बणकोणींत घालीत. हांव तुका सांगता, तुजो निमाणो लेपटोन तुवें फारीक करीसर थंयसरली तुका सुटका मेळचीच ना. देवाचें उतरें, देवाचे व्हड उपकार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, सर्गार आनी प्रितुमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोंस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां जाण्यांत पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटवल्या दिसा पवित्रताक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवतल्या आपल्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसार सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्गोटल्या आत्म्याक आदी सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या म्हज्या बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोवीड सोबेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पातक्याचीं काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्तीं कर. निश्कोडून आंकवार मारेचे काळजां आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसरणे पासत विनोदी कर. मोहिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून घेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एक फोटो हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एक ओडून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचे भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एक ओटोन हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचे भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यांतल्या संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासण्याच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रोगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आम्हा पातक्यांची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी कपलाक उक्ती दवर. मरणाच्या काळजा आम्हा पाप्यांच्या आनी पुराय संवसाराच्या गवसणीक पासत मदीं कर. मय बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो निराश आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवनाका पूण आमकां निवार. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आपोडी रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटलेल्या मिशा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोळी रगत पुरवठ्याच्या अपण्या खातीर सगळ्या पातक्या पासून संवसारीक कोवीड सभेच्या पातक्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोळी रगत पुरवतल्या पावण्या खातीर सगळ्या पातक्या पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव कोवीत काळजा, आमा पातक्याची काळजा आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वता मुक्ती कर. निश्कोळूंक आंकवार मारीच्या काळजार, आमा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नवसोडणी पासत विनोदी कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो इतिहास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तुजे आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरगुतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरगुतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरगुतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत कुरकुरीतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा ताचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत कुरकुरीतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा ताचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत कुरकुरीतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव गोरी काळजा आम्हा पाप्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी सपनाक उक्ती कर. निश्कोळून आंकवार मरेच्या काळजा आम्हा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसोडणे पासून विनोदी कर. वैभव बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसवडो येयल्यार आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकल्यार बक्षिता तशी आमची प्रार्थना भोगोस, आनी आमकां नाण्या पडूं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सपनाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताचें भोव आंवडीक रगत कुरकुरतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत कुरकुरांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोली रगत कुरकुरतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत कुरकुरतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोली रगत कुरकुरतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सदनाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सदनाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आंगोळी रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आंवळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव काळजा आम्हा पातक्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी स्वता उक्ती कर. निश्कोडून आंकवार मारेच्या काळजा आम्हा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नोडसणी पासत विनोती कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन.